सगळ्यात पयलीं सगळ्यांक नमस्कार करता. देवी भगवती सातेरी आनी गणपती बाप्पाच्या आशिर्वादान आयज हे म्हाका पद मेळ्ळें आसा. तशें माझे वोटर्स जेंचे एक सामान्य महिला पासून म्हाका एक नगरसेविका केली आनी आतां नगराध्यक्ष. सो म्हाज्या सगळ्या वोटर्सांक हांव मना काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा. तशेंच म्हाजे सगळे वांगडी कावन्सिलर तेंच्या कडल्यान हांव भरपूर शिकला आनी तेंच्यांनी सतत म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा. सो तेंकांय हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. आणि 1.5 म्हयन्याच्या कार्य खातीर आमचे मेन म्हटल्यार स्टाफांचो प्रॉब्लम आसा. सो कालूच आमची ADMA वयल्यान मिटींग जाल्या आनी डिस्कस जाला की आमकां पोस्ट बेगींतल्या बेगीन ते आमकां दितले. सो ते पोस्ट बेगीन हाडपाचे हांव ट्राय करतलें, कारण कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर आसलेले सगळे ते जे कॉन्ट्रॅक्ट सोंपला. UDC आमचो रिटायर जालो. सो तेका लागून मेन आमच्या फुडल्यान ते एक हें आसा की पोस्ट बेगींतल्या बेगीन हाडपाचें हें हांव कार्य करतलें. इंधन प्रकल्प उबारलो तो अर्धवट स्थितीत अजूनही तो सुरू जायना आणि पालिकेक ते टॅक्सूय मिळना. किती प्रयत्न करतले तुम्ही? प्रयत्न म्हटल्यार आमी आतां आमदाराक घेवन ते मेन इंधन प्रकल्प आसा तेंच्या हेडा वांगडा उलोवन आमी तो इंधन प्रकल्प स्टार्ट करपाचो प्रयत्न करतली. सगळ्या कावन्सिलरांक वांगडी घेवन तो प्रकल्प स्टार्ट. आताच आम्ही पळयला काल सरकारी एक कॉम्प्लेक्सातले बाल हे कल्याण भवन आशिल्ले पळय ताचे ते हे एक स्लॅब कोसळ्ळा आणि पालिकेन तांकां जागा दिवची असो एक प्रस्ताव आयला तुमचे कडेन? आयजूच हांवें हो चार्ज घेतलेलो आसा. सो आमकां काय अजून कलेक्टर म्हाजे कडेन उलोवंक ना. जर कलेक्टरान जर म्हाजे कडेन उलयलें जाल्यार आमी फाल्यां सगळे कावन्सिलर घेवन मिटिंगेन आमी डिस्कस करतली आनी जर जाय जाल्यार एक रेजोल्युशन घेवन मागीर ते फुडें पळयतली कशें. ह्या आनंदाच्या क्षणाक इतलेंच सांगूंक सोदता की ह्या टर्माची ही शेवटची आमची नगर अध्यक्ष आमी निवडलेली आसा. मागता इतलेंच की ज्या पद्दतीन सगळ्या कावन्सिलरांचो जो सहभाग आसलो, सहकार्य आसलो आनी आज 5 वर्सां आमी पूर्णत्वा कडेन पावलेले आसा. निश्चितच हे काय जे दीस उरलेले आसा ते सदांच आमी लोकांच्या हिता खातीर आमी वावरतली इतलें हांव सांगता. आनी तृप्ती सावळदेसाय हिका खूब खूब शुभेच्छा दिता की तेंचो जो प्रयत्न आसा आनी निश्चितच ती यशस्वी जातली हेतून मात्रय दुबाव ना. पण ज्या पद्दतीन आमी आज मेरेन वांगडी आनी संघटीत रावलेली आसा त्याच पद्दतीन आमी हो शेवटचो जो क्षण आसा तो आनंदात घालया आनी शेवट गोड आसता तसो शेवट गोड दाखोवन फुडें येणाऱ्या आमी नगरपालिकेन परत एकदा असोच आमचो वर्चस्व आसनी इतलें म्हाका. तृप्ती सावळ आमचे बिनविरुद्ध चेअरपर्सन जाल्ले आसा आनी हांव सगळ्यांक आमचे गेट टुगेदर आसात ती सगळे जाण तांकां हांव एप्रिशिएट करता. जे टायमार हांवें तांकां सांगलेलें जे टायमार तुमी सगळे जाण चेअरपर्सन सगळ्यांक जावपाक दिवपाचें जाल्यार तेंच्यांनी म्हाजो जो उतराचो मान दवरले बद्दल हांव तांकां थँक्स म्हणटा. जे आयज तेंच्यांनी आपल्या काळांनी काम करून दाखयल्लें आसा. ते अशें 2 म्हयने जावन आतां रोखडेच इलेक्शनूय आसतलें त्या टायमार अशेंच बरें काम करचें. ते आयज तुमी काम करून दाखयल्लें आसा म्युन्सिपाल्टीक आनी अशेंच फुडेंय बी काम करचें. अशेंच लोकां मदें वचून तुमी लोकांचे कितें अपेक्षा आसा ती तुमी जाणून घेवची आनी आतां थोडे दीस उरले ते हितून तुमी काम करून फुडें तुमचो विचार करून परत तुमी निवडून येवची. म्हाजो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो आनी अशेंच तुमी स्ट्रॉंग रावन फुडेंय बी अशेंच म्युन्सिपाल्टी तुमच्या हितूनच जावची.